नमस्कार. हेराल्ड टीव्ही वयल्या पॉइंट काउंटर पॉइंट प्रोग्रामान तुमचे सगळ्यांचे स्वागत असा. आज आम्हाला जमिल्ल्या एक व्हडलो विषय घेऊन जो विषय असा गोयच्या कम्युनिटाचो. कम्युनिटात म्हणजे एक गांवकारी सिस्टम जेणे गोंय हे राखून दवरले, जेंच्यांनी गांव पहिले वसयल्ले ते सगळे लोक एकठांय येताले आणि गांवची जी मालकी असताली ती कॉमन सगळ्या लागीं असताली. गांवकार असताले तसे शेअर होल्डर असताले आणि ते पोर्तुगीज येवच्या पयलीं पासून ही सिस्टम गोंयान एक्झिस्टन्स असली. पोर्तुगीजांनी 1526 म्हटल्यार 1526 ह्या वर्सा ही सगळी सिस्टम डॉक्युमेंटेड केली. ताच्या उपरांत हांगाचे कस्टम्स हांगाचे ट्रेडिशन पळयले तेंच्यांनी आणि ते कोडिफाय केले तेंच्यांनी. पोर्तुगीजांनी हांगा नवे कितें करूं ना, जे आसले तेच कोडिफाय केले. आतां आमी ताचेर कितें चर्चा करपाक जमल्या तर आतां जे बजेट सेशन जे गोवा गव्हर्मेंटाचे जाले असेंब्लीन हातून कोडान तांच्यांनी एमेंड करपाचो प्रयत्न केला. ताचे रिपरकशन कितें जावं येता, सरकार ही जी एज ओल्ड सिस्टम आसा ती हायजॅक करपाक सोदता काय कितें, हाच्या फाटल्यान रियल इस्टेट लॉबी आसा काय कितें, आमची शेतां जी गांवगिऱ्या वाठारांनी राखून दवरल्यात कम्युनिटीची ती घेवन ती डेव्हलप प्लॉट करून विकपाचो प्रयत्न जाता काय कितें, हो सगळो जो विशय आसा हो विशय चर्चेक हाडपा खातीर आमी हांगा जमिल्ले आसात. ह्या चर्चेन वांटेकार जातात बाब तुलियो डिसोजा, प्रेसिडेंट कोमुनिदाद ऑफ गिरीम. तुमकां येवकार नमस्कार. ताच्या उपरांत आसात संदीप खंवटे जे बांदोडा कम्युनिटीचे अध्यक्ष आसात. तुमकां येवकार नमस्कार. ताच्या उपरांत आसात मनोज बोरकार जे एटर्नी आसात कोमुनिदाद ऑफ बोरी. तुमकां येवकार. आणि सगळ्यात लास्ट आसा सावियो कोर्रेइया, प्रेसिडेंट कोमुनिदाद ऑफ मार्गाव, जांच्या कडेन जे शेत जमीन आसा गोंयची सगळ्यात व्हडली ती कोमुनिदाद ऑफ मडगांवची आसा. तुलियो बाब हांव तुमचे लागीं येता. ताचे पयलीं हे जे बील आसा हे बील आतां असेंब्लीन 28/6 असे डिव्हिजन ऑफ वोट्स जाल्ले आणि हे पास केला. ऑपोजिशनान ताका खूब ऑब्जेक्शनां घेतिल्ली. हातूंतले जे अमेंडमेंट आसा तातूंतले अमेंडमेंट आर्टिकल 50 जे आहा ते आउटगोईंग मेंबर ऑफ द मॅनेजिंग कमिटी ऑफ द कम्युनिटात शाल बी एलिजिबल फॉर री इलेक्शन. म्हटल्यार कितलेय फावट आतां एक जो मनीस आसा तो इलेक्ट जावन येता ताका लागून एखादी फॅमिली जर ती कम्युनिटात किंवा एखादो ग्रुप जर ते कम्युनिटात कॅप्चर करता जाल्यार ते कितलीं वर्सां ती कम्युनिटी आपल्या ताब्यात दवरूंक सोदता अशें एक आसा. तेच्या उपरांत आर्टिकल 70 जी आसा provided that during the pendency of such inquiry the government may, if it is found expedient, suspend such committee and appoint an officer of the government to take charge of the affairs of such communities till the completion of such inquiry. आम्ही पळयता जाल्यार एक इफेक्टिव्ह कमिटी आसता आणि एक सबस्टिट्यूट कमिटी आसता कम्युनिटाची. इफेक्टिव्ह कमिटी गेली जाल्यार सबस्टिट्यूट कमिटी टेक ओवर करपाक जाय. पूण हांगा पळयता गव्हर्मेंटान जी प्रोविजन केला एक गव्हर्मेंट ऑफिसर थंयसर ते अपॉइंट करपाक सोदता. म्हणजे गव्हर्मेंटाक जे जाय ते गव्हर्मेंट त्या ऑफिसरा कडल्यान करून घेवंक शकता. ही एक भिरांत आसा. ताच्या उपरांत जे आसा ते 334A सबसेक्शन 3 after the words owns the plot, land, house, expression or the undivided share in the ancestral property which on the date of making application for the grant of land has been separately allotted share either in the family partition or settlement or allotted through court proceeding or otherwise. हाचे रिपरकेशन जे आसा ते खूप भयानक जावं येता. त्याच्या उपरांत जे आसा ते 339A Comunidade may entrust the work of development of land to any private agency by public auction and or by inviting bids subject to the approval of the government so that it can grant subdivided plots of land as per the provision of this code. म्हणजे कम्युनिटीचे जे जागे आसा ते सबडिवाइड करपाक प्रायवेट पार्टीक दिव येता गव्हर्मेंटाच्या अप्रोच. सपोज जर गव्हर्मेंटान थारायले कम्युनिटीन सांगितले तुम्ही कितें करिना तुमची आमी कमिटी काडटले आमचो ऑफिसर घालतले काय तुम्ही हे करता अशें करूं शकता. हे सगळे जे अमेंडमेंट आसा तुलियो बाब तुम्ही हाचे कडेन कशें पळयता? हे अमेंडमेंट जे आमचे गेल्या त्या विधानसभेन जे अप्रूव जाल्या ते पयले स्वतेर अमेंडमेंट एकदम इन हरीड मॅनर घाईन ते अप्रूव जाल्या. ते आमकां कोमुनिदादीचे कमिटींक जावं आमच्या गांवकारांक ते मान्य ना. कित्याक आमच्या कोमुनिदाद कोडा प्रमाणे आर्टिकल 652 प्रमाणे
एवरी 5 years 5 वर्सांनी एकदां जानेवारीच्या पहिल्या आयतारा एटलिस्ट वन्स इन 5 years इट इज कन्वेन्शन घेवपाक जाय आनी इट इज डेफिनेटली डिझायरेबल even if there is no statutory provision that such amendments are circulated through the convention and vetted, discussed and vetted by the गांवकार्स and the delegates जे कन्वेन्शनान भाग घेवपाक आयला पळय ते. ना आतां कित्याक म्हणटा हें, कित्याक आमचो कोमुनिदाद पळय कोड आसा, देर वर रायट फ्रॉम द फॉराल जाचो उल्लेख तुमी केला in 1526 to subsequent codes that the erstwhile Portuguese regime had codified from 1904 and then in 1933. The final notified code, Legislative Diploma 2070, approved and notified on 15th of April 1961, or लास्ट पळय कोड आसा इज इन फोर्स. आतां कायद्या प्रमाणे ह्या कोडा प्रमाणे आमच्यो कोमुनिदादीच्यो मॅनेजमेंट आनी तेंचे सगळें एडमिनिस्ट्रेशन सद्या चालू आसा. आतां जालां कितें, गव्हर्मेंट प्रत्येक फावटी कोमुनिदादीचे हे कोड पळय आसा तेजेर एमेंडमेंट हाडपाक प्रयत्न करता आनी हे एमेंडमेंट एट अ व्हेरी लास्ट स्टेज, लास्ट मिनीट ते मूव करून ताचेर अभ्यास सारको करिनासतना आनी तेंचेर म्हाका दिसता विधायकांकूय तांकां बरे अभ्यास करून तांचेर आपणाचे विचार मांडपाकूय तांकां संदी मेळनासतना हे एमेंडमेंट अप्रूव जाल्या. तुमकां अशें म्हणपाचें आहा की एमेंडमेंटाची गरजच नासली. नोबडी डिमांडेड इट. नोबडी डिमांडेड. And I will bring one very interesting point on this. आमच्यो कोमुनिदादी पळय आसा त्यो कोमुनिदादी आर एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव्ह बॉडीज. डिवेलपमेंट पळय आसा तो आमच्या कोमुनिदादीच्या कोडा प्रमाणे इज नेवर एनविजेज्ड. आनी सद्या डेव्हलपमेंट म्हटल्यार बिल्डिंग्स आमचे जागा पळय आसा सगळे कोमुनिदादीच्यो 222 कोमुनिदादीचे जागे पळय आसा ते सगळे इदर दे आर ऑर्चर्ड लँड्स ऑर दे आर कल्टिवेबल एग्रीकल्चरल लँड्स एंड दीज आर मेंट टू फर्दर द कॉज ऑफ खेती. Agriculture was the main objective in this entire exercise of the Comunidades. So let us understand one thing, that when हांव आतां डिटेल एमेंडमेंटाचे डिस्कशनान वचना आतां, बट प्रॉबब्ली इन द नेक्स्ट राउंड वी वील गो. बट लेट मी फर्स्ट टेल आवर व्ह्युअर्स तुमच्या माध्यमांतल्यान की कोमुनिदादी जे आमचे खेती करपाचे पळय मेन तांचो मुद्दो आसा तो आतां चेंज करून गव्हर्मेंटाक म्हाका दिसता की आतां कोमुनिदादी कडेन खूब जागे आसा आनी ताचेरूय व्यवहार करपाचो, उदरगताच्या नांवान तांचेर धंदो करपाचो हो आतां सद्या असो प्रयत्न चल्ला अशें आमकां दिसता. कित्याक हितून आमच्या ह्या एमेंडमेंटान एका एमेंडमेंटा प्रमाणे दे आर एक्चुअली टेलिंग द कोमुनिदाद की तुमकां डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार तुमी टेंडर आपोवन कितें कोटेशनां घेवन ते गव्हर्मेंटा कडल्यान मंजुरी घेवन ते डेव्हलपमेंट करपाचें. म्हाका खूब खुशालकाय भोगपाची जेन्ना गव्हर्मेंटान एक घोशणा केली की आमकां खेती, आमकां एग्रीकल्चर रिवायव करपाचें आसा आमच्या गोंयान. ही खेती तर आमकां रिवायव करपाचें आसा गोंयान. There was no better organized setup other than the Comunidades as a special purpose vehicle to, along with maybe a government tutelage through the Directorate of Agriculture or the Revenue Department as the government deems fit. Because ultimately, although Comunidading autonomy asa as per the code to decide, every Comunidad can decide on the affairs and management of its own assets. पण आमचे वयर
एडमिनिस्ट्रेटर आसा, कलेक्टर आसा ताचेर- आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा. हय. कित्याक कोडा प्रमाणेच आमकां there is a administrative tutelage to be provided for by the government. But government in a beneficial legislation like the Comunidades is only bringing clauses how to take over, how to get into the management and micromanagement of these Comunidades, rather than bringing legislation in the form of reforms and helping the Comunidades which are getting bogged down by all these type of amendments. Either it is amendment to accommodate illegal constructions or accommodate some development projects or to accommodate land acquisition or to take over Comunidades. हे सगळे पळय अमेंडमेंट आसा ते कोम्युनिदादीचे विरुद्ध आसा. दे आर बेसिकली अगेन्स्ट द चार्टर and the objective for which this ह्याच Comunidades मुद्द्याचेर हांव संदीप बाबाक डिस्कशनाक हाडटा. एक आर्टिकल 334C आसा, तातूंत तेंच्यांनी अशें म्हटलां की नॉट विथस्टँडींग एनीथिंग कंटेन्ड इन दीस कोड गव्हर्मेंट मे विथ द प्रायर कन्सेंट ऑफ द कन्सर्न कोम्युनिदाद ग्रँट land by way of long lease for any public purpose for such a period on such terms condition as it may deem fit to any government department, government undertaking or statutory body constituted by the government. म्हळ्यार कितें की कम्युनिटीचो जो जागो आसत तर गव्हर्मेंट विकतो घेवपाक सोदिना. कित्याक लँड एक्विजिशन एक्ट कितें म्हणटा की मार्केट प्रायसाच्या 4 टायम्स तुका दिवपाचें पडटा. ते म्हणटा लॉंग लिजाचेर आमकां दिया. तातूंत भिरांत अशी दिसता की एखादो सपोज प्लॉट आसा तुमचो आनी गव्हर्मेंट म्हणटा की हांगा प्रोजेक्ट घालपाक जाय, पब्लीक युटिलिटी प्रोजेक्ट घालपाक जाय. कसो घालतले आमी? PPP, प्रायवेट पार्टनरशीप. गव्हर्मेंट लँड कोण तरी दुसरो करतलो, तो चलयतलो, लोकांक फीज घालतलो, कितें करतलो. तर हे जमीन काडून घेवपाचे एक फाटल्या दारांतल्यान प्रयत्न चल्ले काय कितें? तुमकां कितें म्हणपाचें? म्हाका जाल्यार दिसता की एक षडयंत्र आसा मोठें कितें आसा तें. कित्याक आमी जर विचार केलो न्ही फाल्यां अशें धरुया की आमी एक आमचें स्वताचें एक प्रायवेट हातून वचुया की प्रायवेट जर कोणाल्याच एक दुकान आसा कितें आसा जाल्यार ताका एविक्शन आनी हें खूब प्रोसिजर आसात. हांगा गव्हर्मेंट कितें करपाक सोदता, गव्हर्मेंट हांगा समज गव्हर्मेंटच्या हातून जर फाल्यां कोणाले जर जागो आसा गव्हर्मेंट तो घेवपाक हें करपाक सोदता. हें सगळें जें कितें आसा तें पयले भितर सगळें षडयंत्र आसा काय दिसता गव्हर्मेंटाचें. जागो काडून घेवपाचें. जागो काडून घेवपाचें. वॉज एप्लिकेबल लॉ कोमुनिदाद बाकी कडेन लागपाक जाय न्ही. हांगा 2 हें आसपाक जायना, एकूच आसपाक जाय. कितें म्हणटा तो कायदो एकूच आसपाक जाय. इट इज एप्लिकेबल, इट शूड बी युनिफॉर्म. हांगा गव्हर्मेंट कित्याक भेदभाव कित्याक करता? हो भेदभाव जाल्ले भशेन जाता. तुमी म्हणटा की जमीन विकतीच तेणी घेवपाक जाय, घेवपाची. बरोबर. आनी विकती घेवपाक तांचे कडेन ऑप्शन खूब आसा न्ही. फाल्यां एक्विजिशन करपाक शकतात ते. एक्विजिशन केलें जाल्यार 4 टायम्स कॉम्पेन्सेशन दिवचें पडटा न्ही. म्हणून आज गव्हर्मेंटा कडेन पयसो ना जाला दिवपाक. जे जे हाजे पयलीं जे आमचे एक्विजिशन केल्लें आसा, ही जी प्रोविजन आसा ती आयसोलेशनान पळयना. एक तर ते त्या कमिटीक सांगतले तुका आमी डिस्क्वॉलिफाय ठरयता, आमी ऑफिसर घालता काय तूं आमकां हो जागो दिता लिजाचेर. बरोबर. सो एक मोठे एका प्रकारे धमकी जाता. धमकी आसा एका प्रकारे. अशें दिसता की खरें म्हणल्यार कोमुनिदाद म्हणल्यार आज गांवकारी लँड अशें म्हणटात. आनी दुसरी गोष्ट आमचो स्टेट आमची शेती प्रधान आशिल्ल्या कारणान आमी शेती फुडें व्हरपाक जाय हे एक मोटीव आमचे आसपाक जाय. आनी कोमुनिदाद आज पर्यंत जर सस्टेन जाता वा उरल्या जाल्यार म्हाका दिसता एका ह्या पॉयंटाचेरूच आमी आसा की आमी शेती प्रधान आसा आनी शेती फुडें वचपाक जाय. पूण तुलियो बाबान कांय गोश्टी मांडल्यो आनी समर्पकपणे तुमी सांगलें की शेती प्रधानाचेरच आमचो विश्वास आसपाक जाय, आमी फुडें वचपाक जाय. हांव ह्या मान्य आसा तुमच्या गोश्टीचेर. पूण एट द सेम टायम कितें जाता, जमीन ही सीमीत आसा, लिमिटेड आसा. हांव भाटकार आसूं वा तुमी भाटकार आसूं वा आनी कोणी भाटकार आसूं ताजे कडेन तितलीच ती जमीन आसता अशें म्हणया. दुसरें सरकार म्हणल्या नंतर कितें जाता, कांय गोश्टी वायडली पळोवच्यो पडटा. आतां हांव कांय गोश्टी सरकाराचे हाजेर आसा म्हणजे तांच्या पोर्टलाचेर हांव रावतां की तांकां जर जमीन जाय आसत जाल्यार ती जमीन एक वेवस्थीत रित्या तांणी आमचे कडेन मागप. हाका एक सिस्टम आसा आनी खंयचेय म्हाका दिसता पयलीं राजा महाराजाच्या हातून सुद्दां एक सिस्टमान गोश्टी चलताल्यो. पूण सरकाराक जर ह्यो गोश्टी जाय आसत जाल्यार तांणी एक सिस्टम मेंटेन करपाक जाय. आज जे लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन पयर जालें की अशें जालें की आमकां सगळ्यांक सायडीन दवरून तेच थंय राजा आसा आनी तेच ते कितें ते ठरयतले असो तांचो एक विचार जाल्लो आसा.
हांव आजूय मागन तांचे कडेन की तुमी जें पळय कितें बील कशें फुडें व्हरतात पळय ताजेर तुमी एक रिथिंक करचें, विचार करचो की बाबा आनी एक गोश्ट कितें जाता नमूद करता हांव तातूंत की तुले बाबानूय तें म्हणलें की आमची जी लँड आसा ती चडशी एग्रीकल्चर आनी ऑर्चर्ड अशें दाखयतात. पण झोनींग जेन्ना आमी पळोवपाक वता न्ही कांय कडेन आमचे इन्स्टिट्युशनल म्हणून दाखयल्लें आसा. म्हणजे कशें आसा इन्स्टिट्युशनल म्हणल्या नंतर गव्हर्मेंटाकूच एक रायट उरता की हांगा कितें तरी डेव्हलपमेंट हाडूं येता. सो तसो जर विचार कितें आसत जाल्यार त्यो लँड जर ऑलरेडी जर झोनिंगान आयल्ल्यो आसत तेन्ना थंय एक विचार करपाक जाता. पूण शेती जमीन आमी कन्वर्ट करपा खातीर जर हो विचार कितें चल्ला आसत म्हाका तसो डावट येवपाक लागला की गव्हर्मेंट अशें म्हणजे जी शेती जमीन आसा एक सायडीन ते एग्रीकल्चर लँड ट्रान्सफर करपाचेर बॅन अशें तांचो विचार चल्ला एक बिल पास करता आणि दुसरे सायडीन हे अशें करता. आनी तुमी सांगता की आतां एक सामान्य मनीस म्हजे कडेन जर एक पीस ऑफ लँड जर आसत इल्लोसो एक कुडको आसत आनी तो जर ऑर्चर्ड आसत धरून चला तुमी आमकां कायदे लावन दिता की TCPन चला झोनींग पळया हें पळया तें पळया कन्वर्ट करपाक दिना आनी हांगा तुमी डायरेक्ट 6 मारपाक सोदता. आनी आमी हांगा भायर सगळे कॉमनदाद बॉडीज आसा त्यो भायर वतल्यो आनी ते डायरेक्ट हांगच्यान 6 मारतले आनी ते म्हणटले की तांकां जाय तशें की हो सेटलमेंटान आसा लँड वो डेव्हलप करपाक मेळटा असो कितें तरी एक विचार चल्ला. आनी म्हाका असो आतां डावट येवपाक लागला उलयता उलयता कांय गोश्टी लक्षांनी वचपाक लागल्यो की एग्रीकल्चरल ज्यो लँड आसा त्यो तुमी कन्वर्ट इतले फास्ट करपाचो जो कितें तर विचार आसत तांचो म्हणजे तांचे कडेन कांय लँड बी तशें आसत आनी तें जावपाचो जर विचार आसा म्हणून हें बील बी आयला काय कितें असो एक प्रश्न उपस्थित जाता. हाजेर तांणी रिथिंक करचें, विचार करचो. आमी कॉमनदाद बॉडी कडेन जशें तुलियो बाबान सांगलां की कॉमनदादी कडेन तुमी येवचें, आमकां मिटिंगेन घेवचें, विश्वासान घेवचें. जर खरेंच गोंयच्या भवितव्या लागून जर जमीन जाय गोंयच्या भवितव्या लागून पब्लीक वयर सरपाक जाय बरोबर आसा मान्य आसा पब्लिकेक फायदेशीर कांय गोश्टी करपाक जाय गव्हर्मेंटान. तेन्ना जर तशें कितें जर आसत आनी कॉमनदादीचो जर आदार जाय आसत जाल्यार कॉमनदादीन म्हाका दिसता केन्नाच तांकां तशें सांगू ना की आमी तुमचे बरोबर ना. पूण तुमी प्रॉपर चॅनलांतल्यान करचें, एक्विजिशन करून कॉमनदादीकूय स्ट्रॉंग करचें त्या जाग्याचेर ज्या जाग्यार खरेंच लोकांक गरज आसा आनी तें काम करपाक जाय थंय तुमी एक्वायर करून तें करचें. अशें कांय ना की एक वन फायन डे तुमी सगळीच जमीन आमची चेंज करून डेव्हलपमेंट करतले अशेंय ना कारण तुमचे कडेन तितलो पयसो येना. सो ह्या हाजेर विचार जावपाक जाय आनी आमदार आमचे थंय बसता तांणी समर्पकपणे आपले थंय मतां मांडपाक जाय. जरी 28 आनी 6 कितें जालें डिव्हिजन हो एक कायद्याचो भाग जालो लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीतलो एक हाचो भाग जालो. पूण हांव म्हणटा की हांवें ते कित्याक सांगलें की सगळ्यांनी ते एक्सेप्ट करूं ना. आउट ऑफ 40 मौन व्रत घेवप सुद्दां एक म्हाका दिसता अन्याय जनतेचेर. मौन व्रत घेवप तें एक अन्याय. कितें तरी मत दिवपाक तुम्ही मत दिवपाक जाय. तुम्ही मत दिया सांगा की हें चुकीचें पूण तुमी करता म्हणून आमी तुमच्या सरकारान आसा म्हणून आमी तुमचे बरोबर आसा अशें उलोवपाक जातालें. सगळे आमी जे डिस्कस करताले कितें खबर 334C जे नवीन तेंच्यांनी आर्टिकल भितर घातला लॉंग लिजाचेर कम्युनिटीची जमीन पब्लीक पर्पजा खातीर घेवपाची प्रोविजन केलें. लॉंग लीज हो जो वर्ड आसा इटसेल्फ इज अ डेंजरस वर्ड. तुमचे कडेन तुमच्या कम्युनिटी कडेन सगळ्यात जास्त शेती जी गोंयांत ती तुमच्या कम्युनिटी कडेन आहा. तुमी कितें पळयता कशें पळयता हेजे कडेन ह्या वर्डा कडेन लॉंग लिजाचेर एक जमीन घेवपाक सोदतात. First of all, whether Comunidade of Margao has got the largest area in terms of land in the whole of Goa, I am not very sure about that. I think there are more comunidades also. But looking at Article 334C, it should also be kept in mind that comunidades have always cooperated with the government in the sense that when any project has come, comunidades have always voluntarily given their land at many a times free of cost, starting right from Portuguese time for construction of government schools. That's why this question arises. Why they have provided now? For other public purposes. Even of late now the trend of material recovery facilities, MRFs. Many of the comunidades even the Sandigao, the garbage plant. The garbage plant. So a lot of such land of the Comunidade has historically been ceded for public purposes. So what was the need for the government to bring this? Because this sort of puts a kind of a leash on the comunidades to kind of compel you indirectly to lease your land.
And this Article 334C should also be, as was rightly pointed out, should also be read with the amendment to Article 70, where there's a sword that is kept hanging on the head of the concerned managing committee, who may not want to cooperate. Secondly, this system of long lease. We have got this where the what is paid, the lease rent what is paid is the annual lease rent is only 1/20th of the cost of the market value of the land. For example, if the market price is 100 rupees, every year you pay only 5 rupees. So why is it that the government wants to acquire our land by using Article 334C? If you want to acquire the land, you pay the market rate. And again here the question is, it is with the consent of the Comunidade. So it is for the Comunidade, and when I say Comunidade, the Comunidade general bodies. Whenever such requests come, the Comunidade general bodies should convene, people should come to their Comunidade for the general body meeting, and should express their opinion on this. Whether it should be given or not, because here if you see Article 334C, the option is with the Comunidade. If the Comunidade refuses or rejects, even without assigning any reason, the government possibly cannot proceed with this with this proposal under 334C, although there is a scope for a reprisal under the amended Article 70. So taking an overall view of 334C, since you have specifically asked me, I think this was not necessary at all. The existing provisions also there are to grant land for public purposes. Why they inserted this clause? I would assume, if you look at the overall amendment, what has been brought before the House and what has been passed, the control of the Comunidade is indirectly to take control over the Comunidade. Another point which we must note is, right from the time the Assembly has started amending the code, that is maybe in the last 30 years, the emphasis has been on land. None of the other provisions of the code concerning development of agriculture, concerning elections, concerning other administration of the Comunidades have never been touched. The emphasis has been on the land of the Comunidades, because how to take away the land, how to take away the land, how to distribute that land, because they are only talking about who has to be given land without auction, who has to be given land for, so the emphasis has been only on the land. One aspect that we should see, even not going too far back to Portuguese time, but in the last 100 years, we in Goa faced 2 world wars. There were World War I, World War II. There was the economic blockade also. But never have we heard that Goa went hungry. The rest of India faced famine, the rest of the world faced famine, but Goa was always self-sufficient. And why is it self-sufficient? Is because of the Comunidades. Because we had a very robust self-sustaining mechanism of agriculture. What is being spoken now is that Swampurna going. This is the where you have to look at, if you really want to make going Swampurna, you have to look to revive the Comunidades and revive the agricultural potential of the Comunidades, and then only can Goa become really Swayambhurna in the real sense of the word. हांव तुलियो तुमच्या लागीं येता. तुम्ही ताका कितें आन्सर करता? आय विल कंटिन्यू फ्रॉम देयर. पूण तुमचो प्रश्न माना तुम्ही, कित्याक तांच्यांनी जे सांगले ते सगळे मान्य आसा. कम्युनिटीचे लँड जे आसा ताचेर खूब ग्रॅबिंग जालें, इलिगल कन्स्ट्रक्शन आयलें, आनी ताका सगळे निग्लेक्ट, म्हणजे ताचे सगळे नजर अंदाज करपा खातीर थंयचे कमिटी जापसालदार आसात. हांच्यांनी जे 70 क्लॉज जे एमेंडेड घातला, तातूंत तेंच्यांनी अशें म्हटलां, provided that during the pendency of such inquiry the government, if it is found expedite, suspend such committee and appoint an officer of the government to take charge of the office of such Comunidade. म्हणजे एक तेंच्यांनी तलवार सगळ्या कम्युनिटीच्या तकलेर दवरल्या, आमी तुमची इन्क्वायरी लायतले, तुमची कमिटी सस्पेंड करून उडयतले आनी आमी ऑफिसर घालतले. तेका लागून आमी जे करता ते तुमी मुगी रावपाक जाय. आमच्या कोम्युनिदादीच्या कोडा प्रमाणे देर आर इनफ ऑफ प्रोविजन्स
to take care of any malfunctioning committee or any committee against whom ताचेर कोणे तक्रार केल्या कसलो complaint आसा or there is some corruption allegation, there are enough of provisions by the administrator to hold an inquiry and take action in these matters. अशें ना की कोमुनिदाद कमिटीनी आपणाक जाय तेका लागूनच हांव कित्याक म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेटिव्ह tutelage of the Comunidade is still resting with the government. It is there provided for in the code की Comunidade committee autonomy आसा म्हणून तेणी जाय ते कशें करप आनी करप्शन करप ओ जागा दिवप एगेन्स्ट द प्रोविजन्स पळय कोडान लिस्ट केल्ली आसा तशें न्ही. आतां तुमी आनी एक प्रोविजन हाडटा की आमी तुमकां काडून उडयतले. कित्याक आनी एक प्रोविजन जाय? You can use the existing provisions in the Comunidade code to take action on any Comunidades. आणि जे तुम्ही आता सावियो बाबांनी म्हटला आणि तुम्ही म्हटले की Comunidade is being looked at as a land bank. कोमुनिदादीचे कडेन खूप जागा आसा. ती जागा आमी कशी ताब्यान करतले, कशी लोकांक आमच्या पळय क्रॉनीज आसा तांकां दितले, ती कशी डेव्हलपमेंटा खातीर हाडटले. आनी मनोज बाबान एक बरो उल्लेख केलो की बरें थोडे जागा पळय आसा एज पर द रिजनल प्लॅन, एज पर ODP इन अर्बन कोमुनिदाद्स एंड मे बी इवन इन रुरल कोमुनिदाद इन्स्टिट्यूशनल म्हणून तेजें झोनींग जाल्लें आसा. मे बी इन अर्बन कोमुनिदाद्स ऑफ द सिटीज लायक मडगांव, म्हापसा, मे बी दे हॅव इवन शोन एज कमर्शियल. ताचेर कोमुनिदादींनी जाय ते भशेन आपणाचे निर्णय घेवन कशे भशेन तांचे डेव्हलपमेंट करूंक शकता आपणाच्या कोमुनिदादीच्या आनी आपणाच्या गांवकाराच्या फायद्याक. तांणी ते there are laid down procedures and that also requires the approval of the government even now. You don't need to bring this actually आसा भितर तशें 334C हाडपाची कसलीच तितून गरज ना. म्हणजे अशें दिसता की म्हाका तुमचे एग्री करपाक दिसता की गव्हर्मेंटा कडेन एक प्रकल्प तयार जावन पडला की त्या प्रकल्पाक एक मदत करपाक हे तुम्ही प्रोविजन हाडून हे बेगोबेग ते ताब्यान घेवन तांकां हो जागो दिवपाचो अशें षडयंत्र तयार जाल्लें अशें दिसता पळोवन. पूण हांव कितें म्हणटा, सरकाराक लेट द गव्हर्मेंट इवन इफ इट वॉन्ट्स टू अमेंड द कोड. आय हॅव वन मोर एक मुद्दो तुमच्या मुखार लोकां मुखार मांडपाचो आसा. 2012 वा 2013 एक हायकोर्टा मुखार एक पेटिशन मडगांव कोमुनिदादीचें बाब सेलेस्तीन नोरोनाचें पेटिशन हायकोर्टा मुखार आशिल्लें आनी ताचेर एक ऑर्डर जेन्ना हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान दिली वॉज टू कॉन्स्टिट्यूट अ कोमुनिदाद कमिशन. आनी त्या कोमुनिदाद कमिशन गव्हर्मेंटान ताचे मागीर हायकोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे कॉन्स्टिट्यूट करून ह्या कोमुनिदाद हांवूय तितून एक वांगडी आशिल्लो आनी बाब सावियोय तितून एक वांगडी आशिल्लो आनी तशेंच सिनियर एडवोकेट उसगांवकर आनी जायते आनी दुसरे वांगडे आशिल्ले. आनी तो आमी अहवाल आमकां म्हाका दिसता एक 2 ते 3 वर्सां लागलीं चडूच म्हाका दिसता की आमी सगळ्या कोमुनिदादी कडेन उलोवन आनी वी डिडंट गो ओन्ली ऑन द लँड एंगल. वी हॅव प्रेझेंटेड अ रिपोर्ट टू द गव्हर्मेंट which is subsequently laid on the table of the House in response to some question by an honorable member of the House in the previous assembly. And the government and the House is in possession of this report. पूण आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान कसलेच नजर हेजेर घातलेली दिसना की ह्या रिपोर्टाचे कितें कितें आमी डिस्कशन करुया हे कोमुनिदाद कमिशनाच्या वांगड्या कडेन ओ through the Article 652 with the general body of the Gaunkars of the state of all the 222 Comunidades. कित्याक तितून आमी जायते मुद्दे मांडलेले ह्या अहवालान की अबाउट द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह पार्ट. कित्याक हांवें म्हज्या पयल्या प्रेजेंटेशनान तुमकां सांगलां ते प्रमाणे कित्याक खंयचोच कायदो आसा, खंयचेंच ऑर्गनायजेशन संस्था आसा ती इवन इफ इट इज व्हेरी ओल्ड ताका कसले भाशेचे रिफॉर्म्स जाय पडटाच.
आमकां खबर आसा की आमचें कॉन्स्टिट्यूशन आमचें संविधान सुद्दां कितले कितलेशे फावट फावटी amend केला. एमेंड करून आनी करीत आसा. कित्याक पूण डॅट हॅज नॉट चेंज्ड द कोर ऑफ the basic frame, the core, as you said, and the basic objectives and directions of our constitution. So त्याच बाबतीन हांव कितें म्हणटा, आमी थोडे रिफॉर्म्स पळय सजेस्ट केल्ले आमच्या अहवालान, not to change the basic frame of our code, the basic autonomy that is provided to the managing committees of the comunidades and the basic decision making in the process of this, nor against the administrative tutelage to be provided for by the government of the day. पण जावं ताच्या एडमिनिस्ट्रेशनाच्या बाबतीन जावं हे जागे पळय आसा ते कशे बरे भशेन मॅनेज करपाक, तांकां दुसऱ्यो संद्यो दिवपाक गांवकारांक. कित्याक टुमॉरो कितें जाता, कोमुनिदाद इज अ व्हेरी ओल्ड इन्स्टिट्यूशन आनी कांय नव्या पिढीचे आमच्या यूथ लोकांक खबर आसना की कोमुनिदादीचे जागे कशे मॅनेज करपाक जाय, कितें तेजे ऑब्जेक्टीव आनी कशें वॉट इज द रोड मॅप अहेड. सो आमी ते मनान दवरून कांय नवे मुद्दे मांडलेले इन द नेचर ऑफ रिफॉर्म्स, सो दॅट दीज कोमुनिदाद्स आर मेड अ लिटल मोर वायब्रंट, they are made a little more viable, and they are made to be partners also with the government if you require in terms of infrastructure. आणि तशें infrastructure आमी पळय म्हटलां तें comunidades have never denied government land when it comes to national projects, basic infrastructure for many years, for public good, even yeah. maybe before, as Savio has pointed out, even during the Portuguese regime. So हेजेर म्हाका दिसता भासाभास जावपाची गरज तांच्यांनी आसा. सांगलें की तांच्यांनी एक रिपोर्ट दिलो, कम्युनिटी कमिशनाचो रिपोर्ट दिलो, आनी दुसऱ्या सायडीन तो रिपोर्ट सायडीक दवरला आनी हे एमेंडमेंट हाडला. हातूंतली जी इन्क्वायरीची जी प्रोविजन आसा, तुमी एक प्रेसिडेंट आसात कम्युनिटीचे, तुमी हाचे कडेन कशें पळयता? एक कोणतरी फाल्यां गव्हर्मेंट तुमकां सांगतलो की हांव तुजी इन्क्वायरी करता, तुजी कमिटीच उडयता काडून, ना जाल्यार. हय बरोबर. हांव तुलियो बाबाक मातसो ऍड करपाक सोदता सांगा, तातूंत की करा. हय. आज आमचो जर मेजर प्रॉब्लेम जर कितें जालो जाल्यार एनक्रोचमेंट जाल्लो आसा. इल्लिगल एनक्रोचमेंट सगळ्यांक न्ही आज कॉमन प्रॉब्लेम जाल्लो आसा एनक्रोचमेंटाचो. आनी जेन्ना केन्ना एनक्रोचमेंट जाता, प्रत्येक जण आपले तरेन एक्सपर्ट हे करता, ताचे कितें करता, आमी कंप्लेन करतात, सकयल लेवलचेर करतात, ग्रामपंचायतीन करतात, फुडें करतात, रिपोर्ट एन्करेजमेंट काडपाक तुमचे कडेन मेकॅनिझम काय? मेकॅनिझम आमचे कडेन कांय ना. सो अल्टिमेटली कितें जाता, इट गोज टू द एडमिनिस्ट्रेटर शेवटी. हांगा अशें आमी पळयतात की एडमिनिस्ट्रेटर कांयच करना. म्हजो कमिटी कळयता की म्हजो जागो कोणी तरी खाल्ला आनी ते कांय करिना. बरोबर, ते कांयच करनात. सो हांगा कशें आसा, हांगा गव्हर्मेंट जे कितें पळय मशिनरी आसा तीच आमकां हातून आमकां सहाय्य करना हें करपा खातीर. ब्लेम गेम तुमचेर येता कम्युनिटी. एक्झॅक्टली. आनी मागीर अशें जाता की कमिटी इन विथ हँड इन ग्लो विथ अशें जाता. हांगा अशें जाता कितल्योशो हातून. हांव अशें म्हणना की थोडोसो अपवाद आसतलो हाका, पूण हातूंतल्यो चडशे जे कोण आसा पळय तांचो प्रत्येकाचो हें आसा की आमचो जो जागो आमचे कडेन आयिल्लो आसा आमच्या जाणटेल्या कडल्यान, तो आमी सांबाळपाक जाय आनी आमचे कडल्यान फुडले पिढीक वचपाक जाय. आनी हो एक आज मेजर इश्यू जाल्लो आसा एनक्रोचमेंटाचो. सो म्हाका जाल्यार दिसता की जेन्ना गव्हर्मेंटान, आमी हाजे पयलीं एकदां वचून मेळिल्ले, तुलियो बाबूय म्हजे बरोबर आशिल्लो, आमी हें केल्लें की आमी एक प्रपोजल दिल्लें तांकां की वाय डोंट यू हॅव तिनूय कम्युनिटीचे जे एडमिनिस्ट्रेटर आसात, सावथ झोन, सेंट्रल झोन आनी नॉर्थ झोन, अलॉंग विथ द कलेक्टर्स, बोथ द कलेक्टर्स आनी डेप्टी कलेक्टर हांचे बरोबर मिटींग घेवपाची. आनी कित्याक बाबा ह्यो गोश्टी फुडें वचनात, कित्याक जायनात? सो हे जर लेवलाचेर जर त्यो जाल्ल्यो न्ही जाल्यार हो प्रश्नूच जायना की खंयचे तरी कमिटीक फाल्यां काडून उडोवपाचें आनी करपाचें. सो जर तुमी जर एक्चुअली जर हातून कांयच रोल नासता, कांयच नासता, हे वेगळेच आसता. आनी आतां कांय गांवचे, आतां हांव गांवच्या वटेन उलयतां, कित्याक तुमच्यो जरी ह्यो कम्युनिटी अर्बनायज जरी आसल्यो, आमच्यो रुरल सायडीन कशें आसा, थोड्यांची परिस्थिती वेगळे वेगळे भशेन आसा. आनी एक ह्युमन बींग म्हणून आमी जेन्ना पळयता तेन्ना आमी एक माणुसकीन पळयता की कांय लोक चल खरेंच त्रासान आसा आनी घर बांदलां, पूण आज परिस्थिती तुवें एनक्रोचमेंटाचो काडलो म्हणून हांव उलयतां संदीप बाब, की आज परिस्थिती अशी जाल्यार प्रत्येकान एक घर जर आपल्या निवाऱ्याक लागून बांदलां आसत, आपल्याक शेल्टर जाय म्हणून बांदलेलें आसत, जाल्यार एक आमी थोडोसो दोळो बंद करया आनी विचार करया जर म्हणून गेलो जाल्यार हांवें थोडेशे एटेम्प्ट केल्ले अशे एनक्रोचर आसा थंय,
की थंय जेन्ना हांव पळयलें जाल्यार कळ्ळें की तांचे कडेन 10,000 लँड 20,000 लँड एनक्रोच केल्ले आसा. हें कित पर्यंत खरें आसा आनी गव्हर्मेंट हाजेर कितें करता आनी गव्हर्मेंट हाजेर कितें करता जाल्यार हांव तुमकां सांगता. हाजे भायर वचून हांव एक पंच मेंबर आशिल्लो विलेज पंचायत कवळेचो, तेन्ना कांय गोश्टी भितरल्यो म्हाका जाणून म्हणजे येवपा लागल्यो. कितें करता गव्हर्मेंट कितें करता जाल्यार ते एनक्रोच केल्ल्या लँडान घर आसा म्हणटकीर ताका सरळ आतां नंबर दिवपाचो म्हणटा, उदक दिवपाचें म्हणटा, लायट दिवपाचें पूण एट द सेम टायम तूं हें करता आसतना कमुनिदादीक हांगाय बी बायपास जाता पळय कशें. कमुनिदादीक आमचे कडेन तुमी एकट्यां येवन कमिशन तुमचें केल्लें, कम्युनिदादीचें कमिशन घडोवन आमचे कडेन उलोवचें अशें तुल्यो बाबान म्हणलें. तें करचें आनी तातूंत हे पळय एनक्रोचर हे आमचे गांवचे लोक कोण आसा अशे गोश्टी आसा तांकां जर सेटल करपाचो जर विशय आसत गव्हर्मेंटाचो अशें डायरेक्ट उडी मारनाका, तुमी आमकां घेया भितर आनी ताजे बद्दल विचार करपा जाता. न्हू तांच्यान जे अनऑथोरायज कन्स्ट्रक्शन ऑथोरायज करपाचे जे बिल हाडिल्ले न्ही मध्ये कायदो एक्टूय केल्लो तातूंत कम्युनिदाद लँड इन्क्लूड ना. कितें आसा न्ही तो एक्ट जो आशिल्लो पळय न्ही रेव्हन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान टायटल कोणाचे क्लियर आसले तेंका टायटल अशें ना. रेव्हन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान ते आयिल्लें 28 फेब्रुवारी 2014 पर्यंतची जी घरां आसा ताजे पयलीं आनी जांकां हाऊस टॅक्स रजिस्टर्ड जाल्ले आसा पंचायती कडेन तांणी तें करचें रेग्युलरायज करचें अशें म्हणून काही फायली हांवें म्हणजे कम्युनिदादीचे न्ही अदर वे पंचायत मेंबर म्हणून फायली घाल्ल्यो त्यो अजून पर्यंत सेटल जायना. कित्याक जायना कारण कितें जालां तेन्ना ते गव्हर्मेंट आतां कितें करता लोकांक भोपशें दिता, फुडें फोपशें दवरता आनी तुमी खाया म्हणून सांगता आनी थंय कितें जालां की तांकां फी बी तशीच आसा. जेन्ना प्रॅक्टिकली ते फॉर्म हाडपा वता एक फॉर्म फुडें वचपा लागता तेन्ना कळटा की आपणें हांगा 10,000 भरूं जाय, मागीर तुगेले टोटल एरियाचे पयशे दॅट इज फायन ते भरूं जाय, ते कांय येना. पूण ते करता आसतना कितें जाता एनक्रोचमेंट कसो जाता. समज एनक्रोचमेंट जाल्लो आसत जाल्यार ते कितें जाता घरां बांदल्या ताजी 300 एज पर मुणकारी आमी 300 पर्यंत तांकां हें दिता, हक्क दिता. ते 300चे म्हणजे तांचे बांदावळूच इतले आसता की ते 300चे भायर आसता. सो ते लिगलायज करपाक शकना म्हणून ते रेग्युलरायज जावंक शकना. अश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. सो हो एक विशय जालो ह्या गव्हर्मेंटान. पण कम्युनिटीच्या जमनी वयली घरां जी आसा ती ह्या पद्दतीन रेग्युलरायज करपाक तुमी एग्री आसा? एग्री म्हणजे पळय आतां पळय जर गव्हर्मेंट येदो व्हडलो कायदो आमकां बोल्सान घालून ते करपाक सोदता, येदो व्हडलो कायदो ते डायरेक्ट आमकां सायडीन दवरून जर करपाक सोदता अशें जर जालें जाल्यार हांव कितें म्हणटा घरां ऑलरेडी बांदलेलीं आसा, वेल टू डू घरां बांदलेलीं आसा. मोडप कित पर्यंत सारकें आय डोंट नो, पूण ताजेर कितें तरी विचार करूं जाय आनी गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्टली सांगूं जाय ही घरां आसा तीच रेग्युलरायज करचें, बाकीची कितें लँड आसा ती कम्युनिदादीच्या हातांत दिवपाची अशें जावपा जाय. 20,000 तुका गव्हर्मेंट ताजेर कांय उलयना. गव्हर्मेंट सांगता रेग्युलरायज कर आनी ती घरां जेन्ना आमी पळोवपाक वता तेन्ना तें प्रकरण हाता भायर आसता. सो सरकारान एक तर हांव परत तें सांगत की सरकारान अशें एक उडकी मारपाची जो पळय विशय आसा तो न करता कम्युनिदादी कोण फुडें आयलो. आनी हांव एकूच सांगता आमी सगळे गोंयकार आसा, गोंयचे लोक आसा, एकामेकाक आमी बरे भशेन वळखतात, बरे भशेन जीण जाणा प्रत्येकाची. सो कोण कम्युनिदाद खंयचोय जरी प्रेसिडेंट आसलो आनी एटर्नी आसलो कोणाकूच त्रासान घालपाक सोदचो ना. सरकार दाखयता की कम्युनिदाद तुमकां त्रासान उडयतले, कम्युनिदाद तुमकां त्रासान घालतले. ते न करता सरकारान जर आमचें कमिशन अशें बसोवन जर आमची एक मीट जर केली आसत ताजेर एक आमी एक खंयचे तरी निश्कर्याचेर येवपा जाता, एक कन्क्लुजनाचेर येवपा जाता की अशी जी कितें एनक्रोचमेंट आनी सरकाराकूच ताजो वालोर मेळटलो. हे जर सरकारान पावल जर मारलें फुडें जाल्यार सरकाराक वालोर मेळटलो की बाबा ही जे एनक्रोच घरां आसा एटलिस्ट मुणकारी परते एक मामलेदारान वचून झगडपाचें. एक दीस एटर्नी येना, एक दीस एडवोकेट येना, एक दीस एटर्नी येना, एक दीस एडवोकेट हें गाडी चालूच उरपाची. सो तशें करून ते प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. You want to react to this? No, as far as the issue of regularization of encroachments in Comunidade land is concerned, there was one amendment which was brought by the government in 2001, where they said that all encroachments up to, if I am not mistaken, 15 June of the year 2000, only those would be eligible for regularization. On Comunidade land? On Comunidade land. In many cases, though, and again that was with the consent of the concerned Comunidade. In many cases, some Comunidades consented to the regularization. In some cases, like for example, in the case of Comunidade of Margao, in fact, that matter there is a huge slum in Margao of Motidogo and Tolsanzor. So that matter went to the High Court. So the High Court and these encroachers had applied under this particular law, and the High Court said that let us hear the Comunidade whether they want to regularize or not.
So we had a general body meeting in the Comunidade of Margao, which was well attended, and there was a unanimous opinion of our members that we should not accept the regularization. In the wisdom of the general body, which was accepted, and that was communicated to the Honorable High Court, and High Court did not regularize or did not allow the petition of those encroachers. The problem arose in the year 2021 when the government wanted to bring an amendment to change the date, the cutoff date from 2001 to 2018. They are extended. They wanted to extend it. Yes. So that is where the Comunidades put their foot down, saying that if this is how you are going to be changing the date every 5 years, every 5 years, there is going to be no sanctity to this whole exercise, and you are going to be putting a premium on encroachment of Comunidade land, because then people will encroach in the hope that one fine day some next government will come and they will extend the date. So that is where the Comunidades strongly objected, and that particular amendment fortunately never saw the light of day. So as far as regularization is concerned, yes, there is a provision. That window is now closed, because the applications had to be made within a certain time frame. So in some cases they were regularized depending on the merits of each case. In other cases, like in Margao, they were rejected. Okay, now I'll draw your attention to Article 339A. The Comunidade may entrust the work of development of land to any private agency by public auction and or by inviting bids. This may encourage a real estate lobby. No, if you ask me, my personal opinion is I do not see anything wrong in this. You have to read it with Article 327. Article 327 is similar to 339. No, Article 3, no, I will explain. Article 327 is what is called serventia, that is access. Access, yes. So if your property is landlocked and if you require an access through the land of the Comunidade, the Portuguese code, or the original code, had a provision that you could be given maximum of 5 meters. Yes. Now that 5 meters width was fixed in the year 1961. Yeah. Today, our building regulations require minimum 6 meters for a multi-family dwelling. No. Why I'm looking at this connected? Yes. If the road is provided, access is provided of 10 meters, then the plot can be developed anywhere. No. This is 327 is for an access to your private property. Yeah. So it is like an easementary right. Yeah. So earlier the restriction was on a width of 5 meters. 5 meters. So now the government has increased, has widened that to 10 meters. To 10 meters. Again, this has to go through the normal course. It will only apply if the Comunidade consents to it. So a person has to make the submit a proper application, just like for construction of a residential house. It has to go through all the procedure, the notices in the official gazette, everything. Then it comes before the general body. If the general body feels that the excess or that has to be given, again, I would say, if the party has asked for 10 meters, and if the general body feels that why 10 meters, we will give him only 5 meters. That is at the end in the wisdom and the decision of the general body. हांगा एक गोष्ट कितें जाता न्ही, आतां जरी आमी 5 मिटर दिवपाचो असो विचार केलो असो समज, कायद्यान चेंजीस येत वतल्यो. सो गव्हर्मेंटान आतां 10 मिटराच्या रोडाचें प्रोविजन केल्लें आसा एज पर TCP. सो म्हज्या हिशोबान अशें की आज जर कितें करता आसत जाल्यार आमी एज अ Comunidade बॉडी वा जनरल बॉडी आनी डिसिजन घेतना सुद्दां की सरकाराचें जें डिसिजन आसा ताचे बरोबर वचप चड म्हाका दिसता फेवरेबल. हें सगळें आमी करताय, लक्षांत घेया. जेन्ना Comunidade हें सगळें विचाराचें आसा तेन्ना परत हांव तुमचे त्या मेन मुद्द्यार येता की सरकाराक ह्यो सगळ्यो राटावळी करपाच्यो मुळीच गरज ना. जेन्ना Comunidade इतले सरकारा बरोबरूय आसा, गांवच्या लोकां बरोबरूय आसा, तेन्ना हें सगळें करपाचें सरकाराक मुळीच गरज ना. सरकारान एक पावल फुडें मारपाक जाय. Comunidade म्हाका दिसता सगळें आमी डिस्कस करतले 339A. Coming to 339A. In principle, I do not find anything wrong in this particular amendment. See, what happens is there may be a Comunidade which may not have the funds but has got the land. They want to develop that land into plots. Now, one way to do it is to invest in the development cost and develop that land.
There may be also a Comunidade which has got the funds, but it does not want to invest it in that project. So from what my understanding is, this work can be entrusted to any private party like a contractor, and the bid, what they are saying is that okay, if the project is of say 50 plots, you can have a contractor who will say that okay, I will do all this development work for you provided you give me 10 plots. The other contractor may agree to do the other person may agree to do the same thing with saying that you give me only 9 plots. So whoever is the more beneficial to the Comunidade will be allotted that work. Now the question here was, why do you require approval of the government when already because in our system we have we prepare our budget. So if this thing is budgeted, and if it is if all the other formalities are complied, including the general body's approval, then the administrator, who is the representative of the government, should be empowered to grant the approval for such thing. Why is it that you need to take the approval of the government? That was a question that was raised from my understanding during the course of the तुलियो बाबा, हांव हाचेकडे कशें पळयता की एक ते म्हणटा की आमी तुमची कमिटीची इन्क्वायरी करतले, ऑफिसर घालतले. दुसऱ्या सायडीन ते म्हणटा की तुम्ही हो प्रायव्हेट मनीस तुमच्यान करूं येता. सपोज एक बरे मनीस आसा आणि वायटूय मनीस आसता. एक वायट मनीस पावरीचेर आयलो, तेणे कम्युनिटीक सांगले हे प्लॉट ह्या मनशाक तुवें डेव्हलप करपाक दिवपा जाय, हो म्हजो मनीस, नाजाल्यार तुजी कमिटी हांव काडटा आनी घालता म्हजो ऑफिसर थंय. अशें जावं येना, मिसयूज जावं येना. एब्सोल्युटली. ते म्हाका दिसता आमी हेजे पयलीं डिस्कस केला की हो पळय आर्टिकल 339 घातला, रेड विथ दॅट अदर आर्टिकल वेर द Comunidade committee can be disqualified and a government officer can be appointed to take over the affairs. This can be seen as a nexus to facilitate this type of a project. आताच आम्ही म्हटलं की एक प्रकल्प रेडी करून दवरला खंयच्या तरी कोमुनिदादीन, आणि थंय ते कोमुनिदाद आपणाचे प्रकल्पाचो पळय रोड मॅप आसा ताचेर आड वता जाल्यार ते कमिटीकूच देवप आनी ते सरकारी मनशाक बसोवप आनी फुडें व्हरप. So that is exactly. Secondly, I will even express more fears than probably, although SAVIO बाबान सांगला की ते अशें करपाक जाता आनी प्लॉट्स करूंक जाता. गव्हर्मेंट आतां कांय रिजनल प्लॅन ODP ताजेर रिविजन करीत आसा. सो प्रॉबब्ली दे आर सीइंग बॉटलनेक जाला की कांय कोमुनिदादीचे जागे कोणूच येना ते डेव्हलप करूंक, कित्याक कोमुनिदादीचे जागे हॅव गॉट एब्सोल्यूट टायटल ऑफ द कोमुनिदाद. सो हाचेर आतां आमी तर हे सेटलमेंट झोन आतां पयलीं ते दाखयल्ले आसा, आमचे मनोज बाबान सांगला तशें, आनी ते त्या कोमुनिदादीक जावं एड्युकेशनल जावं प्लॉट्स करून आपणाच्या गांवकारांक प्लॉट्स दिवपाक जाय ते बरें आसा. पूण हेजे फुडें रेकलेसली you will start zoning these Comunidade lands as settlement zone, industrial zone आणि तुझे institutional zone, आणि हे कोमुनिदादीचे जागे अशे भशेन काबार करपाचो, कित्याक एकदां असले झोनींग दिलें म्हणून ती एक लालच कशी दुसऱ्यांक. आतां तुमी डेव्हलपमेंटाच्या मोडान चला, बट आर वी गोईंग टू लिव बिहायंड for the future generations any more of Goa, or are we अशें आमचें षडयंत्र चल्लां की आमी गोंया अशें करून काबार करून खावन वतले म्हणून. आमचे पयले आमचे फोर फादर्सान आमकां कितें गोंयांत दवरलां म्हणून आमकां थोडें गोंय भोगपाक मेळ्ळां. आतां हेजे फुडें कितें जातलें, अशें तर कायदे हाडले, अशें तर एमेंडमेंट हाडले, आनी गोंयची पळय आतां, बिकॉज यू हॅव टू अंडरस्टँड एंड यू हॅव टू, इट इज अ नोन फॅक्ट दॅट द कोमुनिदाद इज वन ऑफ द सिंगल लार्जस्ट होल्डिंग ऑफ कॉमन लँड हेल्ड इन कॉमन सिंगल ओनरशिप. And if you are going to destroy those lands by opening small windows which will become doors and which will become gateways in future, Correct.
what will happen to the communities? You may look at one small project now, आणि तुम्ही पळय बरो मुद्दो सांगला की आता एक धाकटो प्रोजेक्ट पूण फाल्यां कोण एक दुसरो कोण रुलींग आणि तो म्हणटा हे प्रोविजन उक्ते आसा, चल घाला तुम्ही 10 प्रोजेक्ट, तो कम्युनिटी वालो आयकना ताका काडून उडय, दुसरो ऑफिसर घाल आणि हे कम्युनिटीच्या नांवान कर. बारीक पहिले भितर हे सगळे षडयंत्रूशे दिसता. हय, सो दॅट इज वाय आय एम सेइंग दॅट दीस हे पळय षडयंत्र, हे पळय नेक्सस म्हाका तर दिसून येता. एक यू कॅन लूक एट इट इन अ व्हेरी ऑनेस्ट मॅनर की बाबा एक कितें करूंक शकता गव्हर्मेंट, बट यू लूक एट द ओवरऑल इम्पॅक्ट हो पळय कॉमन नेक्सस पळय आतां एक ODP रिजनल प्लॅन रिवायज करप, जाय तश्यो जागाचेर थंय कम्युनिटीचे जावं कसले जावं जागे तेंचेर इंडस्ट्रियल सेटलमेंट झोन आनी कसले झोन करप आनी मागीर हें जनेल उकडप थंय तुमी आतां हें करा आनी ताका दिया, तो डेव्हलपर आसा तो प्लॉट्स करतलो. ते आर वी गोईंग टू बिकम अ रियल एस्टेट माफिया इन दी स्टेट बाय डुईंग दीस एज इट इज. आनी एक अमेंडमेंट टू द अमेंडमेंट बाब गणेश गांवकारान मांडला, ताचेर हांव थोडो उलयता की दॅट वॉज एक्चुअली टोटली सरप्रायज टू अस की ताणें थंय ते अमेंडमेंट पास जाता जाता ताणें आनी एक आपणाचो अमेंडमेंट लायलो तितून आनी ताणें सांगलें की हे पळय जागे आसा टू द चिल्ड्रन ऑफ द कॉम्पोनंट्स तांकांय दिवचो. अरे चिल्ड्रन ऑफ द कॉम्पोनंट्स म्हणजे कितें, कॉम्पोनंट म्हणजे जनोयर्स आसा, म्हणजे आमी गांवकार म्हणटा तांकां, वीच कॅनॉट बी कॅन बी ओन्ली द ओरिजिनल इनहॅबिटंट्स ऑफ दीस स्टेट ऑफ गोवा, गोंयकार. आनी आतां पळय थोड्या कम्युनिटींनी शेअर होल्डर्स आसा ना म्हणना हांव, पूण दोज शेअर्स आर ट्रेडेबल शेअर्स, तेणे कोणाच्यानय घेवं येता हे शेअर्स. म्हणजे हे आनी एक दार जनेल हे पळय भायल्या लोकांक मायग्रंट्स आनी नॉन गोवन्सांक तांकां भितर हाडून तुम्ही आता घ्या तुमचे जाय तशे प्लॉट. दे आर कॉम्प्रोमाइज विथ द आयडेंटिटी ऑफ गोवा. टोटली तेच म्हणटा. आनी what is the most important thing is that Comunidade is one of the last institutions guarded by this existence of this code, which reflects गोंयचे खाशेलेपण पळय आसा आनी गोंयची आयडेंटिटी, कम्युनिटी सोंपली जाल्यार गोंय सोंपलें, गोंयची अस्मिताय आनी गोंयचे खाशेलेपण पळय आसा ते हे आमचे कम्युनिटीचे स्पेशल स्टेटस कितें कितें म्हणटा ते कम्युनिटी राखून दवरली जाल्यार कम्युनिटी राखून दवरल्यार स्पेशल स्टेटस वालोर आसा. आनी गव्हर्मेंटाक ही कल्पना येना की बाबा कम्युनिटी कशें आमी स्ट्रेंथन करया, तांकां आनीक मातशी घटाय दिवया, तांकां विचारुया की तुमकां बेनिफिशियल कसले रिफॉर्म जाय. आनी बेसिकली आनी जागे कोण डेव्हलप करपाक दिवपाचे म्हणटा पळय थंय खंयच येना की बाबा ते फाल्यां सकाळीं कोण घेतलो. आतां आमच्या गांवच्याच लोकां खातीर हें कितें करता आसत एक विशय जाल्यार एक वेगळे भशेन वचपाक शकता, पूण हांगा ओपन दवरलं म्हणटा की ते दार वेगळे म्हणजे ते बिल्डिंग करता म्हणटा गोंयची डेमोग्राफीक कॉन्फिगरेशनूच चेंज करून उडोवप आनी हेजे फुडें आनी गोंयकार गोंयान उरतले काय गोंया आमी अशें एका पातळीचेर विकून काबार करपाचें आनी आमी विकून काडलां अशें पळोवंक दिसता. आनी हो जो कन्सेप्ट आसा हो फक्त कम्युनिटी म्हणटा गोंयानूच आसा आमच्या, आनी खंयच ना हो कन्सेप्ट. ऑन वन सायड तुमी लोकांक फटोवपाक सेल ऑफ एग्रीकल्चरल लँड ते एक बिल हाडलां, कॅनॉट बी डन टू नॉन एग्रीकल्चरिस्ट, which again I have my डिबेट केल्ली. एग्रीकल्चर म्हटल्यार डिफिनिशन जेचे आहा पळय ते टोटली रॉंग आसा. आनी दुसरे सायडीन तुमी म्हणटा ना एग्रीकल्चर कम्युनिटी इज द torch bearer and the biggest custodian of this agriculture in Goa. I won't say agricultural land, of agriculture. And this institution you are bringing through the back door all development proposals in this. Last segment कडे वयतना 334A जे आसा ताचे थर्ड जी क्लॉज आसा एक्सप्लेनेशन आसा पळय तेंच्यांनी वर्ड्स कांय घातले. owns a plot of land or houses expression or the undivided shares of ancestral property. हे जे इन्सर्शन त्यांनी केला पळय ताचे रिपरकशन कितें जावं येता.
I think this is again going to disentitle many of the otherwise deserving landless joneros from being allotted land. Yeah. What happens normally is all of us have a share in undivided share in ancestral property in some way or the other, either through maternal side, paternal side, whatever. So even if you have an undivided share in some property somewhere, this amendment disentitles you from being allotted land. Now, this particular provision is applicable only to basically to the landless gaunkars, because the other persons, for example, let us say if it is a person from outside Goa, because even government servants are eligible. Yeah. Whether they own land, in their own state, that is unknown to anyone, and they can very well come here and they can say, because this only applies to land in the state of Goa. Yes. If you own land outside the state of Goa, you don't become landless, and therefore you are not disentitled from getting land. So I think this needs to be properly studied, and the impact needs to be ascertained before it is made a law. I think even at this stage the government can consider. TULIO, Can I make my last माझे लास्ट एक विनंती आसा आमच्या माननीय राज्यपालाकडे की हे पळय हरिडली हे कोम्युनिदाद कोडाचे अमेंडमेंट आमच्या विधानसभेन पळय अप्रूव जाल्या, मान्यताय दिल्या, ते विथहोल्ड करपाचो ताचेर एसेंट, आनी आमी जरूर अपॉइंटमेंट घेवन आमच्या माननीय राज्यपालाक मेळटले, आनी हाचेर डेफिनेटली आमी तेंचे कडेन मागणी करतले की हे अमेंडमेंट कशेच भाशेन तांकां तुमची एसेंट दिनाका, आनी हे पयले आमच्या कोम्युनिदादीच्या फोरमान बरे तेचेर एक डिस्कशन भासाभास जावन आमी तुमचे कडेन आमकां कितें रिफॉर्म जाय ते पयले मांडटले, आनी मागीर ते सरकाराक एक कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी डिसिजन घेवन हे विधानसभेत मांडचे. तुम्ही पळयतात हेराल्ड टीव्हीलो पॉइंट काउंटर पॉइंट प्रोग्राम. फाटले एक वरभर आमी कम्युनिटात कोडाचे अमेंडमेंट बिल जे पास जाले असेंब्लीन, ताचे रिपरकेशन कितें जावं येता हाचेर भासाभास केली. तातूंतल्यान जे मुद्दे फुडें आयले ते अशे की हे जे अमेंडमेंट जी हाडल्या ताची गरज नासली, ती कोणी डिमांड करूं नाशिल्ली. ही अमेंडमेंट जी हाडल्या ती गोंयकारांच्या भल्याची ना, आणि एक सायडीन गोंय सरकार शेत राखपाक पळयता, पण जे कम्युनिटी शेतकार जे आसात तांकां राखपाक मात्र ह्या अमेंडमेंटांतल्यान सरकार पळयना, असो एक मुद्दो फुडें आयला. तुलियो बाब, संदीप बाब, मनोज बाब आणि सावियो बाब, तुम्ही हांगा आयले, आमकां टायम दिलो, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार. देव बरें करूं.